सर गोंयांत सद्या एक इश्यू हायलायट जाता अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीस. हाजेर तुमी कशें पळयता? कशें आसा न्हू, नागरीकरण किंवा शहरीकरणाची प्रक्रिया आसा ही आयज भारतभर सुरू जाल्लेली आसा. पूण जेन्ना आमी भारत देश म्हणटा तेन्ना भारतांतल्या देशाचो आत्मो जो आसा हो गांवांनी रावता अशें महात्मा गांधीजी मानताले आनी ग्राम स्वराज्याची संकल्पना तेंच्यांनी राबयलेली. पूण कितें जालें की आमचो भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत आनी गोंय मुक्त जाल्या उपरांत ज्या पद्दतीन गांवाचें सशक्तीकरण करपाक जाय आसलें, एम्पावरमेंट ऑफ द विलेजीस, तें जावंक ना. आणि ते करपाच्या नदरेंतल्यान जर त्या वेळेच्या सरकारांनी योग्य वेळार जर योग्य पावलां उचललेली जाल्यार म्हाका दिसता की आमची गांवांची जी वेवस्था आसली ती सक्षम जातली आसली, समृद्ध जातली आसली. पूण आतां कशें जाल्लें आसा की जगभर जेन्ना मिखायल गोर्बाचोव हांच्यांनी एक प्रक्रिया राबयली आनी मोठ्या प्रमाणात औद्योगिकरण जावपाक लागले, त्या वेळार ह्या औद्योगिकरणाक लागून ज्यो इंडस्ट्रियल इस्टेटी सुरू जाल्यो तर त्या आवाठान जे जे गांव असले ते झपाट्यान आयज शारा कडेन वचपाक लागलेले आसा. आनी तीच परिस्थिती आमच्या गोंय सारक्या एका माणकुल्या राज्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. आतां म्हापसा लागीं गिरी आसा, म्हापसा लागीं थिवी आसा. आमी पळयलां की जे असले ते गिरी म्हळ्यार एक पर्वतांनी गिरेस्त आसलेलो वाठार जंय शेतां भातां कुळागरां माड हे सगळें आमकां पळोवपाक मेळटालें. पूण आयज कशें जाल्लें आसा, म्हापसा शार इतकें विस्तारलेलें आसा की आतां ना उरतली गिरी, ना उरतली पर्वरी, ना उरतले साल्वादोर मून किंवा ना उरतले आमचे सुकूर किंवा पोंबुर्फा. हे सगळे जे आसा हे शारीकरणाच्या दिशेन वयताले. आमी जरी कितले आडोवपाचे यत्न केले तरी आमकां आमचे जे गांव आसा ते जर राखून दवरपाक जर जाय जाल्यार सरकारान सुद्दां ते गांवांतले लोक जे आसले ते शहरा कडेन येवचे ना ह्या नदरेंतल्यान प्रयत्न जावपाक जाय. ते प्रयत्न जायनात. आतां गांवांतली शाळा आसा त्या शाळेंतली भुरगीं जी आसा ती शारांतल्या शाळे कडेन वचपाक लागलेली आसा. बऱ्यो शाळा ह्यो शारान आसा. पयलींच्या तेंपार कशें आसलें की काणकोणच्या वाठारान आमची निराकार विद्यालय आसले, श्रद्धानंद आसले. लोकांक दिसताले की आमच्या गांवांतल्यो ह्यो शाळा ज्यो आसा त्यो सामक्यो सक्षम आसा आनी थंय जे शिकलेले लोक आसा आयज गोंयान डायरेक्टर जाल्या, मोठमोठ्या पदांचेर बसलेले आसा. पूण हे चित्र जे आसा आयज आमकां बदलपाक लागलेले आसा. आतां ते जे डायरेक्टर जाल्लेले आसा, ते जे पालक जाल्लेले आसा तांकां दिसता की शहरांत जी शाळा आसा, बरी शाळा आसा थंयच आपले भुरगे शिकोवंक जाय. कोणाक दिसना की आपल्या गांवांत आपली आवय आसा, आपलो बापूय आसा, आपले कुटुंब आसा, आपली शाद आसा, थंय म्हाजे भुरगे रावताले, शिकताले आनी तिच्या शेता कडेन, थंयच्या वेगवेगळ्या वेवस्थे कडेन त्याचे संबंध निर्माण जाताले. आपुणूय मागीर काम सोंपल्या उपरांत वयतालो अशें लोकांक दिसपाक कमी लागलेलें आसा. आनी कशें जाल्लें आसा की जे लोक शहरांत रावता तांकां दिसपाक लागलेलें की शहरूच एक म्हाजें उदरगतीचें माध्यम आसा. आनी ताका लागून ही प्रक्रिया जी आसा ती मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा. गोंयांत शारीकरण जे आसा ते कोणी जरी थारोवपाचो यत्न केलो जाल्यार ते थारोवप कठीण आसा. प्रत्येक जाण जो तांकां दिसता की शार जावप म्हणजे आपलो विकास जावप. आयज म्हाजो गांव जो केरी सारको आसा, जो सैमानगिरिस्त आसा, थंय शारीकरण जावपाक खूब कठीण आसा. कित्याक हांवें 99 हो पुराय वाठार जो आसा हो म्हादई अभयारण्यान आस्पाव तेचो केल्लो आसा. ताका लागून थंय शारां करपाचे आमच्या वेगवेगळ्या नेत्यांचे जे प्रयत्न आसा ते थंय फळादीक जावपाक कठीण आसा. कारण थंय सुप्रीम कोर्टाचे जे आसा ती बंधनां आसा. थंय आमच्या देशाचो वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट लागू आसा. म्हणजे अशें प्रत्येकान आपले गांव जर साल्वार करपा खातीर यत्न करीत जाल्यार गांव उरतालो, गांव गिरेस्त जातालो. शेतां भातां कुळागरां आमी गिरेस्त करपाच्या नदरेंतल्यान वावरले जाल्यार म्हाका दिसता की आमची ही शारीकरणाची प्रक्रिया जी आसा ती थारतली आनी गांव जो आसा तो गिरेस्त आनी श्रीमंत जातालो हातून मातूय दुबावना. सो लोकांक आतां भंय दिसपाक लागला जे विलेजीन रावता अर्बनायझेशन जाय जाल्यार मेगा प्रोजेक्ट येतले म्हणून. हाजेर तुमी कशें पळयता? आता मेगा प्रोजेक्ट जे आसा ते आपल्या गांवांत येवंक जायना. हे प्रत्येक ग्रामपंचायत जी आसा त्या वाठारांतले नागरीक आसा, त्या वाठारांतले जे जमीनदार आसा, त्या वाठारांतले शेतकार आसा, हेंचे कर्तव्य आसा. तेंच्यांनी जर आपल्यो जमनी विकूंक ना जाल्यार कोण थंय मेगा प्रोजेक्ट हाडचो ना. आमचे लोक कितें करतात, जमनी विकता आनी मागीर मेगा प्रोजेक्ट जावंक जायना म्हणून विरोधान वयतात. अशें जावप पुराय पर्यंत चुकीचें आसता. कारण ज्या मनशाक तुमी जमीन विकता त्याचेर तुमी बंधनां लादूंक शकना. म्हणून आपली जमीन शेतांनी गिरेस्त आसतली, आपली जमीन कुळागरांनी गिरेस्त आसतली. आपल्या जमनीन जे आमच्या पुर्वजांनी निर्माण केलेले आसा ते उरताले अशें जर थारायलें. आतां सुर्ला सारख्या गांवांत आमी पळयता की कुळागरां असले लोकांनी विकलेली आसा. आतां कुळागर ज्या
व्यक्तीक दिला ती व्यक्ती थारायताली थंय फार्म हाऊस करप, थंय टुरिझम करप की आनी कितें करप. तुम्ही बंधनां लादूंक शकचे ना. म्हणून आपले कुळागर आपल्या कडेन उरताले किंवा आपल्या गांवांतली जी कोऑपरेटिव्ह सिस्टम आसा तेंच्या कडेन वयताले. ह्या नदरेंतल्यान जर प्रयत्न जाय, एखाद्या कुटुंबाक दिसता की आपूण असमर्थ आसा, तेन्ना तेंच्यांनी काय गांवांतल्या लोकांक एकठांय करून जर कोऑपरेटिव्ह तत्वाचेर ती चलोवपाक दिली आनी तितूंतल्यान जर तेजे फायदो मेळटा तो आपणाक जर मेळ्ळो जाल्यार त्या दृश्टिकोनांतल्यान ते सगळे बऱ्या पद्दतीन जावंक येता. मेगा प्रोजेक्ट सुद्दां थारपाक येता. सर आनीक विशय लोकांच्या मध्ये चर्चेन हा म्हणल्यार हालीं 2-3 दीस जाले पासपोर्ट हा तो एक सिटीजनशीप प्रूफ न्हू म्हणून गव्हर्नमेंट म्हणत इट्स जस्ट अ ट्रॅव्हल डॉक्युमेंट. तुमचे हाजेर व्यू? आता कशें आसा न्हू, पासपोर्ट जेन्ना म्हणटा तो एका देशांतल्यान दुसऱ्या देशान वचपा खातीर ते एक माध्यम आसा आनी तितून कांय चुकीची गजाल ना. आता एखाद्या प्रदेशाचो नागरीक आसा, हे नागरिकत्व कोणाक मेळटा हे आमच्या घटनेन स्पश्ट केल्लेलें आसा. आनी तो नागरिकत्व जे आसा ते तुमकां तुमच्या जन्मान मेळटा, तुमच्या एकंदर राबितो करता तितूंतल्यान मेळटा आनी एकंदर तुमी त्या प्रदेशा कडेन कितके प्रामाणीक आसा तितूंतल्यान मेळटा. म्हणून सिटीजनशीप ही एक प्रक्रिया आसा जी आमच्या संविधानान तिचे स्पश्टीकरण केल्लेलें आसा. तेका लागून पासपोर्ट जो आसा हो सिटीजनशीप डॉक्युमेंट जावंक शकना. पासपोर्टच्या माध्यमांतल्यान आमी दुसऱ्या देशान वचपाक आमकां सोयीस्कर जाता, कारण थंय आमकां आमची सिटीजनशीप उपयोगाक पडपाची ना. थंय आमकां हो पासपोर्टच गरजेचो आसतालो. तेन्ना आमी आधार कार्ड कितें आसा किंवा एखादी आमची बर्थ सर्टिफिकेट कितें आसा किंवा आमची लिव्हिंग सर्टिफिकेट कितें आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी मतीन धरपाक जाय. त्या त्या वेळाचेर आतां शाळेंतली आमी आयडेंटिटी कार्ड आसा ती आमी पंचायतीन गेले आनी सांगपाक लागले हे म्हाजी सिटीजनशीप डॉक्युमेंट, जाल्यार तो जावचो न्हू. शाळेंतले डॉक्युमेंट आसताले शाळेनूच वापरूंक मेळटाले. शाळेन तुमी पंचायतीचो फाल्यां एक बिल्लो लायलो आनी गेले आनी आपूण हो शाळेचो विद्यार्थी, माजी विद्यार्थी, अशें जायना ते. अशा खातीर प्रत्येक गजालीक आमच्या देशांत नियम केल्लेले आसा. त्या नियमाचें आमी पालन करून आमी हे सगळे जे निकश आसा ते पाळप एक नागरीक ह्या नात्यान आमचें कर्तव्य आसा. सो त्या दिवसाचेर आनीक विचारता थोड्यांचे ड्युअल सिटीजनशीप हाडले मागीर तेंच्यांनी इंडियन सिटीजन उरपाक जाय म्हणून थंयचे पासपोर्ट सरेंडर केले. पूण आतां हो विशय येतकूच तांकां दिसता तेंच्यांनी दोनूय दवरपाक जाय आसलें म्हणून. कशें आसा न्हू, ड्युअल सिटीजनशीप हो वादाचो विशय आसा. आतां कशें आसा की कांय लोकांक दिसता की आमी एखाद्या देशाचें नागरिकत्व घेतला, थंय फायदेशीर आसा म्हणून थंय ते लोक रावतात. आनी कांय जाण आसा तांकां दिसता की आमचे भारता कडेन संबंध उरपाक जाय. खरें म्हणजे आमची घटना जी आसा ह्या मुद्द्याचेर तेतून स्पश्टीकरण आसा. घटनेन जें कितें सांगलेलें आसा तेचें पालन करून आमी आमची सिटीजनशीप खंयच्या देशा कडेन दवरप हो आमचो निर्णय आसा. आनी कशें आसा की आपल्या देशाक जेन्ना आमी मानता तेन्ना ती सिटीजनशीप त्या देशा कडेन आसा, त्या देशाच्या एकंदर उत्कर्शा खातीर आमी हातभार लावप हें आमचें कर्तव्य आसा. एखाद्या वेळार आमी जेन्ना खंयच्या राष्ट्रान वयता तेन्ना त्या राष्ट्रा कडेन कितले दीस आमी रावताले, कितें करताले हें प्रत्येकाचें तेका स्वतंत्र आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येकान विचार करीत जाल्यार हातूंतल्यान स्पश्टीकरण तांकां मेळोंक शकता. सो सद्याक आमी डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमान हांगा एनवायरमेंट प्लेज थोड्या टायमान जावपाचें आनी तातूंत आमचो वर्ल्ड रिकॉर्ड जावपाचो. तुमकां कितें सांगचें दिसता सर? आता कशें आसा, म्हाका जेन्ना आयोजकांनी सांगले की तुमी ह्या कार्यक्रमाक येयात म्हणून, म्हाका सदांच जेन्ना पर्यावरणाचे कितें उपक्रम जाता तेन्ना तेतून वांटेकार जावप खूब बरें दिसता. आनी जेन्ना विद्यार्थी आसता त्या विद्यार्थ्यां समोर आमी एक संकल्पना करता आनी त्या संकल्पनेच्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थी जे आसा ते प्रतिज्ञाबद्ध जाता, कटिबद्ध जाता आनी तांकां एक दिशा मेळटा. तर हो दिशा दिवपाचो उपक्रम जो आसा तो आयच्या दिसा जावचो. तो जागतीक विक्रम जालो जाल्यार ते खूब बरें आसा. पूण तेच्या पेक्षा ह्या भुरग्यांच्या मनान काळजान जर एक विचार येयलो की आमी पर्यावरणा खातीर तेची राखण करच्या खातीर, गोंयचो सैम राखच्या खातीर जर आमी कितें प्रयत्न करूंक शकले जाल्यार त्या वर्ल्ड रिकॉर्डाचो आनी आमची जी प्रतिज्ञा आसा तेचो खऱ्यांनी उपेग जातालो, हेतून मातूय दुबाव. सर आयज जी एनवायरमेंट प्लेज आहा ताचेर तुमचो मेसेज कितें आसतलो? आता म्हाजो मेसेज कितें आसा की हांव प्रत्येक विद्यार्थ्याक आनी हांगासर जे प्रतिज्ञा घेवंक सोदता तांकां एक विनवणी करीन, आमच्या ल्हान ल्हान कृत्यान जर आमी आमचें गोंय वाचोवच्या खातीर, आमचें पर्यावरण राखच्या खातीर जर वावुरले जाल्यार तेतून आमच्या ह्या राज्याचें, आमचें स्वताचें भलें जातालें. आमी जर फाल्यां प्लास्टिकाच्या विरोधान उलोवपाक लागले आनी स्वता जर प्लास्टीक कपान जर च्या घेवपाक लागले आनी ते प्लास्टीक कप आसात ते रस्त्यार उडोवपाक लागले जाल्यार तितून अजिबात ती प्रतिज्ञा आसा ती फळादीक जावची ना. आमी विचार करपाक जाय की आमकां कितें करपाक जाय आनी आमचो सैम जो आसा हो सुंदर दवरच्या खातीर
आमचें उदक जें आसा हें निर्मळ दवरच्या खातीर वावरले जाल्यार तेतूंतल्यान ती प्रतिज्ञा आसा ही फळां दितली.